एमएलए दामू बाब तेका देव बरें करूं म्हणटा तेणे आमकां खूब मदत केली आनी तेणी जर आमकां मदत करूं नाशिल्ली जाल्यार आमी इतले फुडें पावंक शकनाशिल्ले। तेन्ना हांव सगळ्यांत पयलो तुका आमच्या कमिटीच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा। त्या देवळार सावन आनी ते सुरवाते साकून आमचे वांगडाच आसा दामोदर कुष्टा नायक, तर ते सदांच आमचे वांगडा रावन तेंच्यांनी काम केलां आणि तेंचे धर्मपत्नीच्या उगडासाक तेणे हो जो भव्य दिव्य दीपस्तंभ जो आहा तो तेणे अर्पण केल्लो आसा। तेन्ना आमी तेका काळजांतल्यान देव बरें करूं। देवाची हांव तो करूं शकलो, सगळ्या लोकांचे आभार मानता। हांव सगळ्या भक्तगणाक दामोबाच्या भक्तगणाक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे कडेन सांगपा सारकें उतर कांयच ना। हेजे पयलीं आशिल्लो आनी अजूनय आसा आनी हो असो अखंडीत उरतलो। सगळे भक्तगणांक म्हाजो एकूच उलो, सगळे भक्तगणांक म्हाजो एकूच उलो, तुमची श्रद्धा खंयच कमी पडोवंक दिवं नाका। श्रद्धेन देवा कडेन मागलेले तुमकां अवश्य मेळटले। पयलीं उलोवपान म्हाजें सांगोंक शकलें ना, पूण जो आज शिखर कलश जो आमच्या मुखार आनी आमच्या माथ्यार जो आसा देवळाच्या, तो आमच्या दामू नायकान आमकां सुपूर्द केल्लो आसा। तेन्ना तांकां उदंड आयुश्य मेळो आनी ती सगळी मनोकामना पूर्ण जावं। आणि खास करून मोड्डीकार हांकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन दिता। आणि हे देवस्थानाचे कमिटीचे अध्यक्ष आमचे दशरथ बाब आणि सगळे त्यांची टीम तेणी अथंग प्रयास आणि प्रयत्न करून हे भव्य देऊळ उबारलेले आसा। दामबाब मडगांवय आशिल्लो आनी वास्कोय आशिल्लो आनी फाटले 93 वर्सां हांगचो दामबाब जो आशिल्लो तो इल्ल्याशा वास्तून रावतालो। ह्या लोकांक दिसलें की दामबाबाचें हांगा भव्य मंदिर आनी सुंदर मंदिर जावचें आनी तें तेंचें स्वप्न आज पूर्ण जाल्लें आसा। आनी सगळ्यांनी आपले तरेन देवान जे यथाशक्ती तांकां योगदान दिवपा खातीर जेणे जेणे कितें देणगी दिली तांकां सगळ्यांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी देव दामबाब आयज भव्य आनी सुंदर वास्तून आज बसतलो, तेका लागून सगळे परत एकदां कासावलीकारांचे आनी मड्डेकारांचे अभिनंदन आनी देव बरें करूं। हांव एक लायन एड करता। ह्या सगळे वास्तू म्हणजे ह्या दिसान सगळे बरे गजाल जाता। रामलल्ला इल्लेशे टेंटान रावतालो तो भव्य मंदिरान पावलो, तशेंच दामबाब थंय इल्लेशा हातून आशिल्लो तो ह्या भव्य मंदिरान पावलो। हातून भितर आनी एक मुद्दामून हांव देव बरें करूं म्हणटा ते डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री। तांणी हें फुडें वेवस्थीत वचपा लागून तांणी जो पळय आदार केलो आनी फुडें वच म्हणून आमकां सगळी मदत करपाचे आनी केली बी तांकांय बी हांव मना काळजांतल्यान श्री दामबाबा देव बरें करूं म्हणटा। ही स्थापना आसा ती जे आमचे गांवचे लोक, मोर्डी गांवचे लोक तशेंच आमच्या कासावली गांवचे लोक, ही सगळ्यांची एक आस आशिल्ली की जेन्ना हें देवूळ बेगीन उबें जावचें, पूण आमकां कांय कारणान मातसो वेळ लागलो आनी तितून आमकां गोंयभर सगळे वटेच्यान चारय कोनशाच्यान सगळ्यांनी आदार दिल्लो आसा आनी तेका लागून हें आमकां शक्य जाल्लें आसा। आनी म्हाजें इतलेंच मागणें की आमचे गांवचे लोक तशें वाड्यावयचे लोक एक मतान रावचे, जे भेदभाव कितें आसा विसरून, जे फाटलें वायट बरें कितें आहा तें विसरून हे नवे मंदिराच्या नवे उत्सवान नवी उमेदीन मुखार वयचे आनी सगळें आमच्या दामबाबान एकवटान धरचें हें म्हाजें मागणें आसा। तशेंच आमचो दामू नायक एमएलए तेणें आमकां बरो आदार दिल्लो आसा, तेज्या फुडारपणा खाला हें बरें जाल्लें आसा। आनी तेका लागून हांव सगळ्यांक जे कोणें आदार केला तितल्यांकय देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं।